बीजेपी कम्युनल न्ही एमजीच कम्युनल दाबोळेचो बीजेपीचो उमेदवार माविन उलयला। माविनाचो दाबोळे प्रचार नेटान चल्ला, ताका खंय बरो रिस्पॉन्स मेळटा। आमचो सारको फुल सपोर्ट फुल स्विंग हा ताका, मेजॉरिटी फुल स्विंग हा ताका न्ही आलोपी कोण जावं ना म्हणून की बीजेपी पक्ष कम्युनल न्हू, कम्युनल एमजी पक्ष, कम्युनल बीबीएसएम जे तुमचे फुडे मतां मागपा येता आनी फटाचे सोडटा बेश्ट्यो हे काम करतले ते काम करतले वयर चंद्री महातो आमी जमणी हाडून तुमकां दितले म्हूण ही फकत आश्वासनाच उरतली। गोवा फॉरवर्डान फकत 4 उमेदवार दवरल्यात। 4 उमेदवार निवडून येवन सरकार करपाक पावचे ना हे समजपा इतले गोंयकार शाणे आसात म्हूण साळगांवचो आपाचो उमेदवार प्रदीप पाडगांवकार उलयलो। आप हांगासर असलो बदलाव हाडटले की 20,000 लिटर फ्री उदक मेळटले लोकांक, उदकाची पुरवण जातली लोकांक। दुसरे म्हटल्यार तांकां लायटीचे 50% बिल कमी जातले। गार्बेज जो व्हडलो प्रॉब्लम आसा लोकांक, गार्बेजीचो प्रॉब्लमाचो सुटावो काडटले। सध्या आमकां एक प्लांट आसा सालिगांव, म्हटल्यार त्या प्लांटाचो कांय उपयोग ना, तांकां सेग्रिगेटेड वेस्ट दिवचे पडटा। हांगा सेग्रिगेशन कोण करिना आनी सबंद रस्त्याक कचरो दिसता। हो कचरो साफ करपाक फक्त गार्बेज हो कचरो न्ही, जो पॉलिटिक्सान कचरो आसा तो सुद्धा कचरो भायर काडपाक आम आदमी पार्टी फुडें सरल्या आनी हे आमी करूनच दाखयतले। सगळ्या 6 गांवांनी आमकां ह्या मतदारसंघांतल्या भरपूर तेंको लोकांनी उक्तायला। लोकांचो विश्वास जाला की आम आदमी पक्ष हे फावट गोंयान सरकार घडयता म्हणून, आनी सगळ्या मतदारांनी निश्चित केला की आम आदमी फाटल्यान रावपाचें म्हणून। आतां लोकांक खबर आसा की भाजपान फाटल्या 5 वर्सांक कितले यू टर्न घेतले। काँग्रेस नाका म्हणून तांकां निवडून हाडलेले, पूण काँग्रेसी परस हांच्यांनी चड भ्रश्टाचार केलो। फाटल्या खेप 14,000 वयर मतां पडिल्लीं, आतां खंय ताका 17,000 वयर पडटली म्हूण कुडचड्यार बीजेपीचो उमेदवार निलेश काब्राल उलयला। काब्रालाची दारां खंय लोकां खातीर 24 वरां उक्तीं। म्हाका खात्री आहा की म्हाका गेले फाटी 14,000 चिल्लर पडलेली, हे फाटी 17,000 चिल्लर पडटली आनी बहुत व्हडले लिडान म्हाका हे कुडचड्या वयल्यान म्हजे मोगाचे नागरीक म्हाका निवडून दितले। 24/7 he has given it to us, leaving his family, everybody, and he's become a member of us, like he's our family member. His looks have changed completely, but if you go to see, he looks to be very old. That is because he takes so much of tension for our ward, for our full constituency. मांद्र्या दयानंद सोपटेक केरीकार बरो प्रतिसाद दितात। केरी पंचायत खंय ताचे बरोबर ना म्हळ्यार 7,000 वयर लीड दिवन खंय सोपटेक हाडटले। काँग्रेस पक्षाचा काँग्रेस पक्षाचा भाई सोपटेंचा भाई सोपटेंचा केरी पंचायत क्षेत्रात जी पंचायत आहा त्या पंचायतीचे 5 पंचायत भाई सोपट्या वांगडा आसात। जर कोणाक दिसता 5वो कोण तेंच्यानी आपण सोदचो, जो आम्ही छुपो दवरलेलो आसा आनी ह्या केरी गांवांतसून ह्या पंचायतीसून बहुमत जो आसा आनी ताच लीड फुडें फुडें कंटिन्यू रावन भाई सोपटे कमीत तो 6.5 ते 7,000 मतांनी लीड घेवन जर ह्या विधानसभेत ना पावलो तर आमी आमची इतक्या गेल्ली मेहनत आमकां फुकट गेली अशी म्हणपाची पडटली। घेऊया एक ब्रेक।